या आमी आयज एक्चुली पळोवंक जाल्यार उतरां ना आमचे कडेन, कित्याक सांग आयज दुखाचो क्षण. आतां हेच्या फुडें कशें वचपाचें विचारता तूं म्हणटा जाल्यार फादर बॉलमॅक्साचे जे थॉट्स आसा ते प्युअर थॉट्स आसा सारके, आनी मॅसेजीस जे आसा ते क्लियर आसा सारके. गोंय वाचोवपाचें, पर्यावरण वाचोवपाचें, शेतां दोंगर न्हंय बांय झरे हें वाचोवपाचें. आयज आमी पळयता हेचें डिस्ट्रक्शन. सो ही मॅसेज तेणी ऑलरेडी दिल्लेली आनी स्वता तेणी भुरग्यांक फुडें काडून प्रोत्साहीत केल्लेली शेतां रिवायव करपाक. सो आमी तीच मॅसेज घेवन फुडें वचपाक सोदताले. आनी तेणी जें केलां आनी जें तेजें काम अर्दें उरलां फादर बॉलमॅक्साचें, फादर बिस्माकाचें तें काम आमी फादर बिस्माकाचें काम आतां ऑलरेडी फुडें व्हरपाचें. सगळे एक्टिविस्ट जे आसा ते फुडें व्हरतात. तशेंच फादर बॉलमॅक्सान एनवायरमेंटा खातीर जें योगदान दिलां, स्पेशली एनवायरमेंटाचें योगदान तें तूं आनी शब्द ना सांगपाक की बाबा तेणी जें कितें केलां न्हू तें सहजासहजी सादो मनीस करपाक शकना. कितें तेच्या मनान काळजान फक्त गोंया बद्दल मोग आसलेलो आनी त्या मोगा खातीर तेणी आपलें सर्वस्व पण तेकाक लायल्या सारकें. खंयसरूय जर कसलो इशू आसलो रिलेटेड टू एनवायरमेंट कितें तो थंय पावतालो आनी आपल्या दोन शब्दांनी लोकांक भावूक करून सोडटालो. आयज खूब दुखाचो क्षण सारको आमचो पिलर हाल्लेलो आसा. एक्टिविजमाचो पिलर हाल्लेलो आसा. तो स्टेबल जावपाक मातसो टायम लागतलो, पूण तेणी जें कितें आमकां शिकयलां तें आमचे जे यूथ आसा म्हणनाका, एक्टिविस्ट म्हणनाका, सगळे आमी ते फुडें व्हरपाक प्रयत्न करतले आनी तेचें नांव आमी दवरपाचो प्रयत्न करतले.